हे रक्षाबंधनाक आम्ही करूया नाल्लाचे वडे. नाल्लाचे वडे म्हणटात, नाल्लाचे बर्फी म्हणपा शकता. ओके, सिंपल असा ही फास्ट जावपा सारकी रेसिपी. फक्त आमकां लागता नाल्ल आनी साकर. नाल्ल ओके, तर हेजे वांगडा एक सिक्रेट इन्ग्रिडियंट आसा, ते घालतकीर तर आनी बरो टेस्ट येता. एज इट इज आमी स्वीट मार्टांतल्यान स्वीट हाडटात तशें. ओके, चलात तर आमी आतां स्टार्ट करुया. हांगा घातल्या हांवें सोय, एक नाल्ल सोय घेतल्या कातून, आनी हे बावल आसा पळय तातूंत 2 बावली सोय जाल्या, आनी साकर आसा ती ह्याच बावलान हांव हाफा पेक्षा मातशें वयर इतली हांव क्वॉन्टिटी घेतल्या साकर. ओके, तर सोय बी गोड आसता त्या खातीर साकर तितली घेतल्या. ओके, आतां सोय ही आमी मिक्सर करून घेवपाक जाय, आनी साकर आतां हांव घालता. आनी जे मेन इन्ग्रिडियंट आसा ते म्हटल्यार दुदाची साय, जी वयल्यान क्रीम येता न्ही ती. सो हे हांव 2 स्पून घालता. तर हे घालून आतां मिक्सर करून घेवया, आनी बारीक मिक्सर करून घेवपाचें. हे पळयात अशें. आनी आतां आमी एक कडायेन काडून घेवया. ओके, आनी साय आमी जेन्ना घालतात न्ही, जी दुदाची साय आसता ते घालतकीर न्ही बरो फ्लेवर येता आनी बरो टेस्ट येता. ओके, आनी पोंदाकय तितलें लागना, पूण स्लो फ्लेम दवरून आमी हे सगळें मिक्स करून घेवपाक जाय. तर पळयात आतां कलर चेंज जायत वयता. आतां तुमकां दिसता आसतलें कलर चेंज जाता तो, आनी रेडी जाता हेंय तुमकां हांव सांगतलें कशें रेडी जाता तें मिक्सचर हें. तर आतां हांव एक स्पून घेता. हे पळयात. आनी हे सपोज अशें उरलें जाल्यार हे मिक्सचर रेडी आसा, आनी पडलें जाल्यार हे मिक्सचर रेडी ना. ओके, तर हे सारकें परफेक्ट जाल्लें आसा. आनी एक ट्रीक आसा ती म्हटल्यार अशें तुमी ह्या हातीन घेवन पळोवपा शकता. तर हे पळयात, हातीक कांयच लागना. सो हे सारकें परफेक्ट जाल्लें आसा. लाडू अशें करून तुमी पळोवपा शकता. तर आतां आमी एक प्लेटीन काडून घेवया. तर हांव प्लेटीक अशें घी लावन घेता मातशें, आनी हे गरम आसतना आमकां सगळें मिक्सचर केल्लें घालून घेवया प्लेटीन. आनी हे सेट करून घेवया आमी. तर बेगीन जावपा सारकी तुमी घरानूच करपा शकता. तर हे रक्षाबंधनाक तुमी करून पळयात नाल्लाचे वडे. इजी रेसिपी सारकी आनी खूब टेस्टी जाता. जे हांवें इन्ग्रिडियंट सांगल्या ते तुमकां, क्रीम घातल्या ती साय, दुदाची साय घातल्यार न्ही टेस्ट बरो येता. नाजाल्यार तुमी मिल्क पावडरूय घालपा शकता. ओके, तर हे हांवें सेट करून घेतले. आतां आमी कापां करून घेवया. ओके, गरम आसतना कापां रेडी करून घेवपाक जाय, मातशें गरम आसतना. ओके, तर हांव स्क्वेअर शेप दिता. तुमकां जाय तशी तुमी शेप दिवपा शकता. तर आतां एक कापां करून जाल्ली आसा. आतां आमी ताचेर न्ही काजू बियो लावया. तुमी बदाम कितें पिस्ता बी लावपा शकता. तर हांव काजू बियो लायता. तर हितून तुमकां वेलची पावडर, जायफळ कितें फ्लेवर येवपाक घालपाची कांयच गरज ना. हितून तुमकां 3 इन्ग्रिडियंट घातल्यार पुरो. तर इतली इजी आसा. तर हे रक्षाबंधनाक खरेंच तुमी करून पळयात. म्हाका कमेंट करून सांगात. आनी तुमकां हितून जी आमी साय घातल्या न्ही, चड दीस दवरपा जाय जाल्यार तुमी साय आसा ती स्कीप करात, दुदाची साय. तुमी नॉर्मल सोय आनी साकर घालून तुमी करपा शकता. ओके, नाजाल्यार फ्रिजीनूय दवरपा शकता. तर आतां हे पळयात, थंड जातकीर हांवें कापां ही आसात ती काडून घेतल्या. सारकी थंड जातकीर परफेक्ट इजिली येता. हे पळयात, सारकें भितरल्यान कुसकुशीत जाता सारकें, आनी बरें लागता टेस्ट. तरी रेडी आसा खावपा खातीर नाल्लाचे वडे. ओके, तर आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलोच आसतलो अशें हांव समजता. व्हिडिओ आवडल्यार एक लायक करात, सबस्क्रायब करात, शेअर करात. आनी म्हाज्या चॅनलाचेर कोणूय न्यू आसात तेमी प्लीज म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तर परत मेळया नेक्स्ट व्हिडिओंत. टील देन, बाय.